Hello, I am Valanka Fernandez and you're watching In Goa News. On the death anniversary of Goa's first Chief Minister Dayanand Bandodkar, Transport Minister Movin Gudino and senior officials paid tribute by offering floral respects and garlanding his statue near the old secretariat in Panaji. We are all here to honor our first Chief Minister of Goa, of our beautiful state. आम्ही दयानंद बांदोडकर आमचे पहिले मुखेलमंत्री जे आशिल्ले तेजे आज आम्ही याद काडटा आणि पहिले मुख्यमंत्री झाले तेन्ना खऱ्यांनी पयली बुन्याद सारकी आसपा जाय कितें इमारत बांदतलो जाल्यार आज आमची गोंयची स्टेट इतली मुखार वयता जाल्यार तेजो जायतो श्रेय आमचे पहिले चीफ मिनिस्टर बाब दयानंद बांदोडकरा वयता कित्याक फाउंडेशन इन टर्म्स ऑफ एज्युकेशन, इन टर्म्स ऑफ प्रोटेक्शन of art and culture, in terms of health, in terms of various schools, primary schools that came up at that time. ही खरे बुन्यादीचे फातर जे घातलेले ते आज तुका फुल्लले दिसता, सगळे कडेन बऱ्यो इमारत्यो दिसता जाल्यार तेन्ना बरें काम केल्लें आनी बरें कार्य केल्लें म्हूण हें सगळें जावपा पावलें. सो आमी तेका केन्ना विसरपा जायना आनी तेका लागून हांव म्हाजें भाग्य समजता की आज म्हाका तेका फुलां अर्पण करपा मेळ्ळें, गार्लंड अर्पण करपा मेळ्ळें आनी हांव समजता थिंगातसून आमकां प्रेरणा मेळटा की फुडले आमी गोंयचे कारोबार कशे चलोवपाचे, गोंयचे खातीर आमी सगळे मेळून एकमतान कितें करपाचें. इम्पॉर्टंट गोंयान आमी जाणा सद्दां संस्कार आसा, गोंयान सदां पीस एंड हार्मनी आहा, हें सदां खंयचे परिस्थितीन आमी राखून दवरपा जाय. ते वेळार सुद्दां गोंयचे लोक केन्ना एकामुखाचेर तुटोन पडना. दुसरे व्यू आसपा शकता, दुसरे विचार आसपा शकता, पूण हे विचार समाजा मध्ये हाडून समाजा मध्ये फूट केन्ना कोणें घालूना. फुडाराकूय आमी असली फूट केन्ना घालपा जायना आनी हांव समजता की तेणें जे बरें कार्य केलां तेका तरी खरें आमी बरी श्रद्धांजली दितले जाल्यार आमी तेजे तत्वा प्रमाणे मुखार वचपा जाय आनी बरेंपण गोंयचें हाडपाक प्रयत्न करपा जाय. थँक्यू.